एवरीवन, आजकाल चेंज ऑफ नेम्स खूप ट्रेंडान चल्लेले आसा आमच्या गोंयान. कोणूय येता आनी गोंयकार गोंयची नांवां दवरूंक सोदता. सेम हांवें फाटी एक स्टेटमेंट हांवें आनी एक काडलेलो तेन्ना खुबशा लोकांक हर्ट जालेले. तेंच्यांनी सेंटिमेंट हर्ट म्हणून सांगले. सो आतां हे जे चल्ला आमी आतां न्यूजार पळयला कोण आलगुंडी म्हणून खंय तो खंय गांवकार जावंक सोदता. सो हांव म्हणटा आमी कोण आतां सगळीं जाणां गोंयची आमी आलकुंडी जावपाची. हांगा कितलीच जाणां आसा जी नेम चेंजीस करून इवन ती अशी भोंवता जशी की बाय सारकी गोंयकारूच म्हणल्यार आमी आनी भायली न्हू, आमी गोंयचीच. ज्या मनशांक आपूण ज्या स्टेटीचो आसा आनी आपल्या नांवाची लज दिसता म्हणून जी नांवां चेंज करता तेंच्यांनी गोंयचे देखून नांव घातले जाल्यार तो मनीस चेंज जावचो ना. जो आसा तो तोच आसतलो. सो गव्हर्नमेंटान हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. कोण जाणा फाल्यां खंयसून येवन हांगासर क्रायम करून येवन हांगा रावता, थंयचे पुलीस हांगा येवन सोदता जाल्यार आमच्या गोंयच्या पुलिसांक कळचें ना की हो क्रिमिनल म्हणून किंवा आनी कितें कांड करून येयला म्हणून हांगा आनी कितें करूंक सोदता काय म्हणून सांगपा जाय ना. ही गोंयान रावून खंयचें कितें चलोवंक शकता. सो हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. टोटल इन्फॉर्मेशन दवरपाक जाय की कोण येयला, कसो आसा, तो खरोच गोंयकार काय म्हणून सगळ्या फाटल्यान काय धांवूंक शकना. सो बेस्ट थिंग हेजेर गव्हर्नमेंटान एक हे करपाचें की फर्स्ट नेम जे आसता जशें आतां राजेश आसा किंवा आनी कितें आसा, श्वेता आसा, ही नांवां जेन्ना चेंज जाता जाल्यार फर्स्ट नेम चेंज करपाक ऑब्जेक्शन हाडपाक जायना. पूण सेकंड नेम जो आडनांव आसा तेंचे गालकुंडी आनी कितें ही नांवां चेंज जावपाक दिवपाक जायना. कित्याक जेन्ना आमी आमची गोंयची नांवां दिता जाल्यार आमी स्वता कन्फ्यूज जावन रावता. आतां जितले जाणांनी पळय गोंयान पयलींसूनच आडनांव चेंज केल्या तेंची नांवांचेर एक्शन घेवपाक जाय आनी तांकां परतून सेम सरनेम दिवपाक जाय. फर्स्ट नेम चेंज जाला तेजेर काय ना, कित्याक फर्स्ट नेम चेंज कोणूय कितलेशेच लोकांक पेट नांवान देखून उलो मारता. पूण सरनेम जो आसा हो फक्त गोंयकारांचोच हक. हो हक्क काढून हांकां दिया नाका. हे कोण जाणा कोण येवन हांगा पडल्या ते. आतां चेडवां लगीन जाले की नांव चेंज जाता कित्याक ती तेंची घोवाची नांवां लायता. प्लस तांकां जाय जाल्यारूच नांव चेंज करपाक मेळटा, ना जाल्यार ना, कित्याक तेंचे डॉक्युमेंट्स खुबशी जाल्ली आसता तेंचेर. सो हे आतां पळय आसा न्यू पळय आसा सरनेम चेंज करपाचो हेजेर ऑब्जेक्शन हाडपाक जाय. आनी जे कोणे हेंचेर पळय आतां स्टेप्स घेतला, जे हेंचेर एक्शनां घेवपाक लागल्या चेंज ऑफ नेम्साचेर, तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. आनी जे तुमी आयज सगळे मॅटर जे आसा चेंज ऑफ नेमाचेर जे आतां जाल्ले आसा हे जे सगळे भायर सरता हेजेर तुमी बोबाड केला म्हणून आयज आमकां लोकांकूय कळोवन येयले की हे कशे हांगासर गोंयकार जावन रावता आनी गोंयकारांचे सगळे हक्क मारता. लाडली लक्ष्मी म्हणनाका, मागीर ते आमचे गृहिणीचे जे मेळटा पळय 1,500-2,000 ते, रेशन कार्डाचे राशन आनी कितें सगळे स्किमी, भुरग्यांच्या पोतान जाणट्यांची जे स्किमी, घरांची 20 पॉइंट जागे, 20 पॉइंट फ्लॅटां, ही सगळी गव्हर्नमेंटाची स्कीम आसा पळय सगळे हेच लोक खावन वयता. गोंयकार थंयच उरले. ते लाखांनी जोडून दिकून ते आमी काय ना म्हणटा आनी गव्हर्नमेंटाची स्किमी खाता. सो हेजेर गव्हर्नमेंटान मातशी कडक कारवाई करची म्हणून मागणी करता. थँक्यू.